थळाव्या लोकांची घरां आनी दुकानां राखपा खातीर प्रादेशीक येवजण 2021 सगळे रस्ते काडून उडोवपाचो उलो आरजीपीन मारला। जुवे पूल आनी पिर्णा रस्तो रुंद करपा विशीं केल्ले टिप्पण्यांचेर पक्ष मुखेली मनोज परब हांणी तिवेचो आमदार आनी मंत्री निळकंठ हळर्णकाराचेरय खर टिका केली। पळयात। थिवी वाठारांत रस्तो रुंदीकरणाक लागून लोकांची घरां शॉपां वचपाचो भंय पातळ्ळा। थिवीचो आमदार निळकंठ हळर्णकाराक आदीं सावन सगळें खबर आसा, तरी आडनदर करता। पिर्णाचो गांव ल्हान जायत पूण लोक भियेल्ले ना। सरपंच आनी आमदारान फकत आपालिपाचो आनी फकाणाचो खेळ चलयला। आमदाराक कापास्ताद आसा जाल्यार गांवांत येवन लोकांकडेन उलोवचें, अशी शिटकावणी आरजीपीन दिल्या। रिजनल प्लॅन जाल्लो 2011 रिजनल प्लॅन जाल्लो तेन्ना 2007-2012 हो जो टर्म आसलो गव्हर्मेंटाचो तेन्ना निळकंठ हळर्णकर हो काँग्रेसीचो आमदार आसलो आनी काँग्रेसच्या टायमार तेन्ना दिगंबर कामतीन हो प्लॅन केल्लो आनी तेन्ना इतलो अपोज जाल्लो। सो निळकंठ हळर्णकराक सगळें खबर आसा। गांवांतल्यान 25 मीटर रोड प्लॅन केला, 15 मीटर रोड प्लॅन केला, 30 मीटरचो रोड प्लॅन केला, सगळें खबर आसा। हो आतां जे दाखयता पळय हेने तेन्ना स्वता हे सगळे रोड प्लॅन करपाक दिल्ले। जर तो खरो आसलो जाल्यार अपोज करपाचो, पूण तेणे करूंक ना, कित्याक तेन्ना तेच्या काँग्रेसीन ते केल्ले आनी आयज ताचो जो बीजेपीन तेणी उडकी मारल्या पळय, बीजेपी सरकार ते फुडें व्हरता। आतां ह्या निळकंठ हळर्णकाराक आमी पिर्णा येवपाक सांगलेले ग्रामसभेन यो म्हणून। तो आतां सांगता की जेन्ना ताका विचारले की भोमाचे लोक रस्त्यार येयले, पिर्णाचे तशेंच येतले, तो सांगता पिर्णा गांव ल्हान खंय आनी पिर्णाचे लोक डिफरंट खंय। म्हणजे पिर्णाचे गांव लोक ताका दिसता की पिर्णाचे लोक हेका भिवन ओग्गी घरान बसोन रावतले आनी आपली शॉपां मोडपाक दितले म्हणून हेका, आनी हेच्या दिल्लीकारांक लागून व्हडलो रस्तो करून दितले। म्हणजे पिर्णाच्या लोकांक हिम्मत ना अशें तो सांगपाक सोदता। तो प्रेसाकूय सांगता पळय आपूण मोठो तूं बारीक असले पचकेपणां कसली तरी एग्जाम्पलां तो दितालो आपले भाशेन, ते सारकें तेजे जावंक ना। हेका सांगपाक सोदता बाबा पिर्णाच्या गांव ल्हान जावं, पिर्णाच्या गांवांक तूं असो ट्रीट करूं नाका की आमी न्हिदला नाल न्हिदोन रावतले तुका भिवन म्हणून। तूं भियाला म्हणून ह्या इल्लुशा गांवांत, जेका तूं इल्लुसो गांव म्हणटा पळय, त्या इल्लुशा गांवांत तुज्या कडेन येवपाक कापास्ताद ना। सरपंचान तू दोगूय जाण थंय लिपोन रावता, तो सरपंच फकाणां येता हांगा फकाणाची आन्सरां दिता आनी तूं कितें करता, तूं सरपंचा कडेन नाका जाल्ले मेसेजी धाडटा थंयसर आनी लिपोन रावता। हिम्मत आसा इल्लुशा गांवांत यो, लोकांकडे उलय, लोकांकडे डिस्कस कर, कापास्ताद आसा जाल्यार झाडां वाटूंक लिपोन येवंक हांगा पळो नाका। सो जुव्याचो इश्यू जावं ना रोड वायडनिंगाचो इश्यू, हे दोनूय विशयांचेर रेव्होल्युशनरी गोंस ठाम आसा। आमी लोकां वांगडा आसा आनी लोकां वांगडा रावतले। ही कोर्टाची ऑर्डर फक्त एका गांवा खातीर एका न्हू, हे सगळ्याक चालू आसा न्हू। आयज कितली हजारांनी नोटीसी पावल्ले आसा, हजारांनी लोकांक आयज थिवे पावला लोकांक नोटीसी, आयज शिरसय पावला, कामुर्ले पावला, आयज बाकीच्याय गांवांनी सगळे कडेन पावल्ले आसा। आयज सगळे लोक उठला, तुमी पळयला मांद्रेचे लोक, मोरजेचे लोक कशे उठला, त्याच कलंगूट आजगांव थंयसरूय लोकांक पावले, सगळे कडेन पावला। हे हांगाच न्हू, कित्याक हो रिजनल प्लॅनाचेर आख्खे गोंयांत मिनिमम रोड वाड्या वयलो रोड ह्या सरकारान तेन्ना काँग्रेस सरकारान 10 मीटरचो दाखयला। कितें बुद्धी तेंका इल्ली, कितें अक्कल तेंका इल्ली ते आमकां खबर ना, पूण तेंच्यांनी गांवांतले 2 मीटरचे रोड 10 मीटर, म्हणजे सगळ्यांची गांवांतली जी लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय। हो प्लॅन जर सक्सेसफूल जालो, रिजनल प्लॅन जर असोच उरलो, तुमच्या गांवांत तुमच्या जे गांवांत वाड्याचेर तुमचो रोड वयता तो 10 मीटर दाखयल्लो आहे, लक्षांत दवरा। कोणूच तुमकां पंचायतूय सांगची ना, पंचय सांगचो ना, सरपंच सांगचो ना, आमदार सांगचो ना। जेन्ना बुलडोजर लागतलो पळय तेन्ना तुमकां कळटले, नोटीसी येतले पळय तेन्ना कळटले की बाबा 10 मीटर रोड दाखयला म्हणून। सो लक्षांत दवरा, जो रोड तुमच्या फुड्यान दिसता हो मिनिमम 10 मीटर, त्याच्या वयरूच तो आसा। गोवा 365 खातीर नितीश गांवकर, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर।